कुंकळे एनआयटी म्हटल्यार नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी सुरू जाल्या, पूण थळाव्यांक रोजगार दिवंक नाशिल्ल्यान थळावे निर्शल्यात. थळाव्यांनी एनआयटीत बेतूल बाळीच्या सुशिक्षितांकय आसपावन घेवचे लोकां बरोबर पंचायतीन मागला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात हे आमची गोंयची एनआयटी आनी ह्या एनआयटीचे जे स्टार्ट आसा हे आयच्यान जाता आनी हेजे खातीर सगळ्यांनी वेलकमूय केल्ले कडेन आसा आनी सगळ्यांनी तांकां कॉंग्रेच्युलेशनूय म्हणले कडेन आसा. हांगा एक ही जी जमीन आसा ही कुंकळेच्या सोसोदादीन ही जमीन दिल्ली आनी ह्या जमनी खातीर आज ही एनआयटी हांगा जावपाक पावली. आनी जे बरे मागपी आसा तेणी मागले कडेन आसा की आमच्या भुरग्यांक हांगा जॉब दिवचो. ना जात जाल्यार आमी इतली जमीन दिवन आमकां फायदो कितें काय म्हणून. तांकां लायट उदक सगळें आमी दितात, सगळे आमगेले वता, आमकां त्रास करतात आनीक हे हांगा आमच्या भुरग्यांक जॉब दिनात. आज आमची भुरगीं जे आसात आज हे बेकार आसा. बरें बरें शिकिल्ले लोकांनी मागले कडेन आसा बेगीच्या बेगीन ह्या भुरग्यांक हांगा सर्वीस दिवची म्हणून. आनी एनआयटी हो मोठो प्रोजेक्ट, तो आमची पंचायती welcome आसा. आनी त्याच बरोबर एक आयज पंचायतीन डिस्कशन जालें, पण आमची सरकाराक विनंती आसा की हांगा जे कामगार आसा किंवा स्टाफ जो घेतले ताका आमकां बाळ्ळी पंचायत म्हणून प्रायोरिटी दिवची. आनी ह्या हितूंतल्यान हांव आमच्या सीएमाक रिक्वेस्ट करता की आमच्या बाळ्ळी पंचायतीक प्रायोरिटी दिवन तें करचें. दुसरें वयस बरो प्रोजेक्ट हांगा आयिल्लो आसा. त्याच बरोबर हांगा आमचे बेतलाक जो प्रोजेक्ट आसा तेतून भितर आमच्या सगळ्यांक जे लोकल आसा तांकां प्रायोरिटी दिवची म्हणून सरकाराक एक विनंती आसा. पण एनआयटी आमगे चार जाण भुरगीं घेतल्या ते फक्त स्वीपर आनीक सेक्युरिटी गार्ड म्हूण घेतल्यात. बरोबर आसा त्या हांवें बी म्हाका खूब जाण सांगताले की ना, पण आमची जर क्वॉलिफायड जर भुरगे आसात त्या फिल्डांतले जाल्यार तांकां प्रायोरिटीचे घेवचे. आनी पयलीं आमी एकदां पंचायतीन निवेदनूय दिल्लें आसा, तेजेर इम्प्लिमेंटेशन जातलें अशें म्हाका एक अपेक्षा आसा. एनआयटी हो प्रोजेक्ट एक आमगे गांवांत येयलो आसा, बरो प्रोजेक्ट आसा, पूण म्हाका दिसता की तेजो आमच्या लोकलाक कांयच फायदो आसा सो. कित्याक थिंगा पळोवंक गेल्यार एक चार पांच जाणां एक स्विपर म्हणून किंवा सेक्युरिटी गार्ड म्हणून नोकरी मेळ्ळा अशें भायल्यान आयकोंक येयलां. कितें पद मेळ्ळां तेंय खबर ना. त्या एनआयटी प्रोजेक्टा उदक आमगेलें, लायट आमकां शॉर्टेज जावन आमकां लायट फ्लिकर जावन तांकां लायट दिली आहा. उदक आमगे गांवांत प्रत्येक ग्रामसभेक लोक येवन बोवाळ मारता, शॉर्टेज जाता, तेंय उदक आमगे दिता आनी नोकरी आमगे भुरग्यांक ना, सगळी भायल्यान. आमगे गांवांत बरे बरे भुरगीं शिकले आहाय, तांकां पयलीं प्रायोरिटी बेजिसाचेर नोकरी दिवपा जाय आसली. स्विपर किंवा हे करपा सारकेच आमगे गांवांत भुरगीं ना. बरे इंजिनियर आसाय, इलेक्ट्रिशियन आहाय किंवा टिचर्स आहाय, तांकांय प्रायोरिटी बेजिसाचेर घेवपा जाय आसलो. मागीर इतलेंच सांगपाचें, प्रोजेक्ट बरो आहा पूण आमगे गांवांत तेजो कांयच यूज ना. तें आमगे भुरग्यांक खंय तरी नोकरी दिवची हें एक मागे मागणी आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत आनी निखिल जल्मी.